बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. लुका पोरमोणी जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. दर एका नोगरांत आनी गांवांत वचून तो शिकोवन दीत जेरुसलेमाची वाट चलतालो. तेन्ना कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, सायबा, सोडवण जोडटले ते थोडेच न्हय? ताणें ताका अशी जाप दिली, उशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरूंक जाता तितलें वावरात, कित्याक जाय तें जाण हांव तुमकां सांगतां, भितर वचूंक सोदतात पूण तांच्यान जायना. देवाचें उतर हें. प्रतीच्या बाबा भयणीनो, तोबिताचें पुस्तक चॅप्टर 12 वर्सेस 7 देवाचो संदेश आमकां हातून असो मेळटा. राजाचो गूट सांबाळल्यार बरो, पूण देवाचीं कर्तुपां पुरगटूंक एक व्हड कायदो. ह्या देवाच्या उतराचेर हांव म्हजो नियाळ करतासतना 2 गायनाचो म्हाका उडगास येता. एक म्हटल्यार ओनोद महिमा बऱ्या देवाक, आनी दुसरें म्हळ्यार पावलार पावल मारून वाटू चलुया. ओनोद महिमा बऱ्या देवाक, हातून आमकां ही उतरां मेळटा. घडये घडये देवाक वाखाणटलो, ताच्या गुठाचे गूट पुरगटतलो. जाल्यार ह्या दुसऱ्या गायनान पावलार पावल मारून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुसल्याक या. मोगाळ बाबणीनो, हें म्हजें उलोवप खाबार जाल्या उपरांत हीं दोनी गायनां आमच्या जिवितांत कितलीं म्हत्वाचीं तें तुमकां घुमून येतलें. मोगाळ बाबणीनो, हांव फादर डॉमिनिक सिक्वेरा ह्या लूज कॉपेलान कांसा थिवी आसा, आनी आयज हांव तुमचे मुखार उबो आसा जाल्यार एक देवाचो गूट हांव तुमकां उक्तापो करूंक सोदतां, जो म्हजे जानवायेन हांवें सोदून काडला. ह्या म्हज्या याज्ञिकपणाच्या जिवितान हांवें अणभवला. हांव पाद्री जाल्यार 17 वर्सां भरता. देवाचें उतर हांव वाचतालों, पूण फकत शिकपाक आनी देवाचें उतर परगट करपाक. आनी ह्या पासत म्हज्या फाटल्या वर्सांनी म्हजें जिवीत हांवें देवाचे जानवायेन सारूंक ना. आनी ह्या वेळार ह्या म्हज्या जिवितान हें देवाचें उतर म्हाका एका भावा वरवीं उक्तापें जालें आनी म्हज्या जिविताची बदलणी जाली. म्हजें कन्वर्शन जालें. मोगाळ बाबडीनो, हांवें सोबे माजार म्हजी टेस्टमनी दिल्ली आसली आनी यूट्यूबार आसली, आनी घोडेक जायत्या जाणांनी तुमी ती आयकले आसतली. 31 ऑक्टोबर 2018 ही तारीख म्हज्यान केन्नाच विसरूंक जायना. ह्या दिसा म्हाका देवाचो संदेश मेळ्ळो, आनी हो संदेश म्हाका मेळ्ळो तेन्ना देवान म्हाका त्याच वेळार तेच घडयेक सगळें म्हजें वायट काडून उडयलें. स्तोत्र 32 वर्सेस 1 to 2 अशें म्हणटा, गुन्यांवाचें बोगसणें जर मेळ्ळें, पातकाचें खोत धुवन काडलें, मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जर कोणाक गुन्यांव ना, ताच्या मनान जर आडखां नाटकां ना, तो मनीस कितलो बागी. हो संदेश मोगाळ बाबडीनो ह्या भावान म्हाका दिलो. आयज देव तुजीं सगळीं पातकां काडून उडयता, आनी ह्या फुडें कितें बरें आनी कितें वायट पळय तें तूं जाणा जातलोय. मोगाळ बाबडीनो, हांव पाद्री कसो 2 सुमारांनी हांव कुमसाराक वेतालों. ही म्हजी गोत आसली. म्हळ्यार आयज ह्या म्हज्या पाद्रीपणाच्या जिवितान
देवान म्हज्या जिवितांतलीं सगळीं पातकां काडून उडयल्यान. केन्नाय केन्नाय ल्हान ल्हान धाकट्यो चुकी म्हजे कडेन घडटा. मोगाळ भावडीनू, आयज व्हडे खुशालकायेन आनी अभिमानान हांव तुमकां हें सांगूंक सोदतां, कशे भाशेन देवान कितें बरें देवान म्हज्या जिवितांत केलां आनी कितें वायट ताणें म्हाका अणभवूंक दिलां तें हांव सांगूंक सोदतां. देवाक कितें मानता, कितें बरें, कितें सुपूर्ण तें देवान म्हाका दाखोवन दिलें. आनी कितें वायट पळय तें म्हाका ताणें अणभवूंक दिलें. मोगाळ बाबडीनू, म्हज्या पाद्रीपणाच्या जिवितांत ह्या फाटल्या 15 वर्सांनी वायटोब्यान म्हणजे सैतानान म्हाका केन्नाच एटॅक करूंक ना. पूण ज्या वेळार हें देवाचें उतर म्हाका पावलें आनी म्हज्या जिविताची नवसरणी जाली, कन्वर्शन जालें, तेन्ना हांव देवाक लागीं सरलों आनी ह्या वेळार सैतानाचें बळ कितें पळय तें हांवें अणभवलें. ताणें म्हाका 5 पावटी तरी आटाक केलो. 2 पावटी हाटीचेर न्हिदलोलो आसतना कोण तरी दोनी म्हज्या हातांक आनी दोनी म्हज्या पांयांक धरून म्हाका हें पोजणें फातोक करूंक म्हाका फोर्स करता तो हांवें पळयलो आनी ताका हांवें हुकूम घालो. आनी एकदां तसोच म्हाका धामून म्हज्या ओंठांचो किस घेवंक प्रयत्न करता तो अणभव म्हाका दिलो. हांवें ताका धांवडायलो हुकूम घालून. अशेंच एक दीस जेन्ना बायलां कावन्सिलिंगाक येयल्लीं पळय तेन्ना हांव वयल्या म्हज्या कुडान बसून आसा जाल्यार हाला कोण तरी दार धाडायता, फोडलेल्या भाशेन दार धाडायता. हाला वचत जाल्यार कोणूच ना. 2रे पावटी तशेंच शेकी म्हाका कळलें हें खोट्या मनशाचें म्हणून कितें तरी. ह्याच कपेलान सकाळी फुडें एकलोच ह्या कोवीड पिडेच्या वेळार सकाळी फुडें ह्या कपेलान जेन्ना हांव 7 सुमार मीस करता जाल्यार पाडसाचेर वयर 3 पावटी व्हडल्यान धाडायता कोण तरी. हांव आलोवंक ना म्हळ्यार मीस जावन जरी तर भायर वचून पडयत जाल्यार कांयच ना. मोगाळ भावडीनू, सुरवातेक हांवें तुमकां ह्या 2 गायनाचो उगडास केल्लो. पावलार पावल मारून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुसल्याक या. आयज खरेंच भावार्थान भरून हांव देवाक वाखाणटां आनी देवाची जानवाय म्हाका आयज तुमकां हो संदेश दिवंक सुचयता. कशे भाशेन आमी पावलार पावल मारून जेरुसल्या शारान वेतलें तें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. मोगाच्या बाबा भयणीनू, पवित्र पुस्तकान देवाचें उतर जावन आसा जिवें आनी गुणेस्त. हेब्रावांची चीट चॅप्टर 4 वर्सेस 12 आमकां अशें म्हणटा, द वर्ड ऑफ गॉड इज अलायव एंड एक्टीव. आनी जरी तर हें जिवें उतर आनी भावार्थान आमी सोत मानता जाल्यार ह्या पवित्र पुस्तकान जें बरयलां तें सगळें सोत जाल्यार तें सोत जाता आनी तें सोत जातलें. मोगाळ भावडीनू, आयज कोवीड ही पिडा आयज आख्ख्या संवसाराचेर झोपय मारता आनी लाखांनी लोक मरून गेला. आनी ह्या कोविडाच्या काळार आमी आसा आनी ह्या कोविडाच्या काळान देवाचें उतर आमकां कसलो संदेश दिता गाय. ड्युट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 58 to 63 अशें म्हणटा, If you do not obey faithfully all God's teaching that are written in this book, and if you do not honor the wonderful and awesome name of the Lord your God, He will send on you and on your descendants incurable disease and horrible epidemics that can never be stopped. He will bring on you once again all the dreadful disease you experienced in Egypt, and you will never recover. He will also send all kind of disease and epidemic that are not mentioned in this book of God's law and teaching, and you will be destroyed. Although
you have become as numerous as the stars in the sky. Only a few of you will survive, because you did not obey the Lord your God. Just as the Lord took delight in making you prosperous and in making you increase in number, so he will take delight in destroying you and in bringing ruin on you. You will be uprooted from the land that you are about to occupy. ह्या पुस्तकान जी उतरां बरोवन देवान देवयलां, ह्या पुस्तकान बरोवन दवरलेली ती देवाची शिकवण आमी पाळिना जाशात आनी ताच्या नांवांक आमी मान दिना जाशात जाल्यार तो तुमचेर आनी तुमचे सोस्तीचेर भिरांकूळ आनी सावरना तसली पिडा धाडटलो. ह्या पवित्र पुस्तकार बरोवंक नासतली खास धाडटलो आनी ज्या जाग्यार तुमी पावूंक जाय आसली थंयसलो देव म्हणटा, हांव तुमकां उमटून काडून भायर मारतलो आनी बोब थोडी तुमचे मदें उरतली. आय विल सेव अ फ्यू. मोगाळ इस्तानू, पवित्र पुस्तकान देव म्हणटा, इस्रायल पोरजां जावन आसा म्हजी विचून काडलेली बोव मोगाची पोरजां. देव ह्या आख्ख्या पवित्र पुस्तकान बो करून आदल्या कोरारान देव अशें म्हणटा, हांव बोव थोड्यांक पावलार पावल मारून जेरुसल्याक व्हरतलो. आनी जेजू आयज आमकां ही नवी एक शिकवण दिता जी आमी सुरवातेक आयकल्या लुकाच्या शिवर्तमानान चॅप्टर 13 वर्सेस 22 to 24. जेजू दर एका नोगरांत आनी गांवांत वचून शिकवण दितालो आनी जेरुसल्याची वाट चलतालो. तेन्ना कोण एकलो ताका विचारता, सायबा सोडवून जोडटली ती थोडीच न्हय? आनी जेजू ताका जबाब दिता आनी म्हणटा, उशीर धारवट्यान वचूंक भितर सरात, प्रयत्न करात, कित्याक जायतीं जाणां थंय प्रयत्न करता म्हटल्यार तांच्यान जायना. तोच जेजू आमकां सांगता, जायत्या जाणांक आपयल्यांत म्हटल्यार भोव थोड्यांक विचून काडल्यांत. मोगाळ बाबडीनू, 31 ऑक्टोबर 2018 जेन्ना देवाचें उतर म्हाका पावलें आनी म्हज्या जिविताची बदलणी जाली, त्या दिसा हांवें म्हज्या जिवितान एक थाराव घेतलो, एक कमिटमेंट घेतलें, एक डिसिजन घेतलें की आयजतान हांव देवाचें उतर 7 ते 8 आवेसवर चॅप्टर्स पवित्र पुस्तकांतले वाचतलो. आनी आयज 3 फावटी बायबल वाचून 4थे फावटी हो बायबल हांव वाचतां. आनी हें पवित्र पुस्तक वाचता आसतना देवाचे जानवायेन म्हाका हो संदेश मेळ्ळो, हांव भोव थोड्यांक वाचयतलो. बोगोर बोगोर देव म्हणटा, इस्रायल पोरजां जावन आसा म्हजी विचून काडलेली पोरजां म्हटल्यार भोव थोड्या मनशांक हांव पावलार पावल मारून जेरुसल्याक पावयतलो. हाचेर मोगाळ बाबडीनू हांवें नियाळ केलो. आनी जेन्ना हांवें नियाळ केलो पळय तेन्ना एसरा ह्या प्रवाद्याचो उगडास म्हाका आयलो. हो एसरा प्रवादी कोण गाय? हो एसरा प्रवादी ह्या पवित्र पुस्तकान जावन आसा एक व्हडलो प्रवादी, जे ह्या प्रवाद्याक खंयच्याच प्रवाद्याक न्हय म्हटल्यार ह्याच प्रवाद्याक 13 फावटी स्कॉलर ऑफ द लॉ म्हूण पाचारता. देवान दानियेलाक फुडाराक फुडाराक म्हणजे शेवटाक कितें घडटलें तें सगळें दानियेलाक उक्तापे केल्या. हे फुडाराचे गूट ताका उक्तापे केल्या खरें, पूण देव एसराक हे सगळे फुडाराचे गूट स्पश्टपणी सांगता. कित्याक एसरान आपलें आख्खें जिवीत देवाचो कायदो सांबाळूंक, देवाचो कायदो शिकूंक भेटयलेलें. देव मोगाळ बाबडीनू एसरा प्रवाद्या सवें युरियल दुताक धाडटा आनी युरियल दूत ताका शेवटाचे गूट सगळे द फ्युचर रेव्हेलेशन कितें घडटलें तें सगळें स्पश्टपणी सांगता. आनी एसरा पवित्र आत्म्यान भरून
94 बुक्स बरयता आनी देव ताका 24 बूक उक्तापे कर म्हूण सांगता. ह्या वेळार एसरा प्रवादी युरियल दुताक विचारता, हांव मेल्या उपरांत हांव खंय वेतलों? आनी ह्या वेळार युरियल दूत एसराक स्पश्टपणी परगट करून सांगता, जे आमकां सेकंड एद्रास चॅप्टर 7 वर्सेस 75 to 101 हातून आमकां मेळटा. जाल्यार सेकंड एद्रास चॅप्टर 8 वर्सेस 1 हांगोर युरियल दूत एसराक सांगता, वो आतांचो संवसार जायत्या जाणांक रुचला, पूण फुडलो नवो संवसार भोव थोड्यांक ताणें रुचला. मोगाळ बाबडीनू, हें देवाचें उतर जेन्ना हांवें वाचलें आनी हो फुडलो नवो संवसार जरी तर थोड्याच जाणांक जरी तर घडला, देवान घडला, जाल्यार आदल्या कोरारान देव कितें म्हणटा आनी नव्या कोरारान जेजू कितें सांगता ताचो जाबाब म्हाका मेळ्ळो. जेन्ना हांवें प्रकाशनेचें पुस्तक चॅप्टर 21 आनी 22 हें हांवें वाचलें तेन्ना हें एक जिवें सोत म्हूण म्हाका कळून आयलें. तर हें सोत कितें काय? मोगाळ बाबडीनू, देवान आमकां एक दुसरो संवसार तयार करून दवरला आनी ह्या दुसऱ्या संवसारान देवान आमकां एक शार बांदून दवरला आनी ह्या शाराचें नांव जावन आसा द न्यू सिटी ऑफ जेरुसलेम. मोगाळ बाबडीनू, देवान जुवांवांक हें सगळें फुडाराचें शार दाखोवन दिलें. प्रकाशनेच्या पुस्तकांत जुवान आमकां उगडास करता कशे भाशेन ह्या नव्या स्वर्गार्थान हें नवें जेरुसलेम देवून ह्या नव्या संवसारान येता पळय तें आदी फुडें जुवांवांक तें दाखयता. आनी जुवांव आमकां हें एक सोतूय सांगता की हें शार भांगारां मोतयान नेटोयलेलें आसा आनी तें फकत 2400 किलोमिटरूच आसा. म्हणजे ताची लेंथ, ताची वीथ आनी हायट सगळी एक सारकी आसा आनी हें तयार आसा. मोगाळ बाबडीनू, जुवांव आमकां सांगता की हें भांगारां आनी मोतयान नेटोयलेलें शार फकत 2400 किलोमिटर आसा. म्हणजे ताची लेंथ, ताची वीथ आनी ताची हायट हें सगळें सेम आसा आनी हें तयार आसा. मोगाळ बाबडीनू, ही फोट न्हय म्हूण ही एक काणी न्हय, हें एक जिवें देवाचें उतर आनी आयज ह्या गुठाचो मोगाळ बाबडीनू हांव तुमकां उक्तापो करतां, हो गूठ हांव तुमकां उक्तापो करतां. इजिकियल प्रवादी मोगाळ बाबडीनू परदेसान एक्झायलान आसलो, बॅबिलोनाच्या एक्झायलान आसलो आनी बॅबिलोनाच्या एक्झायलान आसता आसतना देवाचो आत्मो इजिकियल प्रवाद्याक उखलून व्हरून ह्या फुडाराचें शार आनी फुडाराचें देव मंदीर कशें आसतलें, ताची रुंदाय, ताची उंचाय, ताची खोलाय कितली आसतली, तें कशें बांदलोलें आसतलें हाची सगळी म्हायती ताका दिता. आनी भोव म्हत्वाचें म्हटल्यार इस्रायलाच्या 12 कुंवळांक तो एक सारके जागे नेमून दिता. इजिकियल 43 देव इजिकियलाक म्हणटा, हो जो प्लॅन, हो फ्युचर प्लॅन, ह्या फुडाराक कितें जातलें पळय तें, जो प्लान हांवें तुका दाखोवन दवरला तो बरोवन दवर. कित्याक हे म्हजे पोरजेन हो प्लान स्टाडी करचो आसा. इस्रायल पोरजा ह्या संवसारान, हे पोरजेन ह्या संवसारान आपलें जिवीत सारल्या उपरांत तांणी ह्या नव्या जेरुसलेम शारान येवंक. मोगाळ बाबडीनू, ही शिकोण आमकां सगळी इजिकियल चॅप्टर 40 to 48 मेळटा. आनी शेकी देव इजिकियलाक म्हणटा, हो जावन आसा जागो जंय सदांकाल हांव जियेतलों. मोगाळ बाबडीनू, जरी तर हांव आनी तूं पावलार पावल मारून जेरुसल्यान वाट चलोवंक सोदता जाल्यार, जेरुसल्यान नव्या जेरुसल्यान शारान वचूंक सोदता जाल्यार
देव आयज आमकां विचारता, हो नवो प्लेन, ह्यो फुडाराचो प्लेन, हो सिटीचो आनी देव मंदिराचो प्लेन जो इजिकेलाक दाखयला, तो प्लेन स्टडी करून आमी तयार आसा काय? मोगाळ बाबडीनू, हांवें तुमकां सांगलोलें, पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां जिवी आनी गुणादीक. द वर्ड ऑफ गॉड इज अलायव्ह एंड एक्टीव. जाल्यार मोगाळ बाबडीनू इजायस प्रवाद्यान जें सोरवंडारा विशीं जें कितें सांगलोलें तें सगळें खरें जावन गेलें. आनी तोच इजायस प्रवादी 24व्या आवेस्वरान अशें आमकां सांगता, आतांचो संवसार आनी स्वर्ग आनी संवसार नाटाक जातलो आनी देव एक नवो स्वर्ग आनी एक नवी प्रिथूम घडटलो म्हूण तो आमकां भासायता. तर हें एक जिवेसोत आनी तें आमी भावार्थान मोगाळ भावभयणीनू मानून घेवंक गरज. ह्यो संवसार सोरतलो आनी खरेंच मोगाळ भावभयणीनू हो संवसार सोंपूंक आयला. देव आयज कोरोना व्हायरस असली पिडा धाडून आयज जरी तर आमकां वॉर्निंग दिता जाल्यार मोगाळ भावभयणीनू आमी आमचीं पावलां देवाचे वाटेन मारूंक गरज. मोगाळ भावभयणीनू चिंतात मोगाळ भावभयणीनू, आदामांक थावन ते आयज पर्यंत हजारांनी पिणकां येवन गेल्यो आनी ह्याय फुडें येतल्यो. आनी हें नवें जेरुसलेम शार फकत 2400 किलोमिटर आसा जाल्यार कितलो लोक तातूंत जातलो मोगाळ भावभयणीनू. आनी तातूंत हो लोक जायना जाल्यार देव हें शार वाडयतलो काय? ना मोगाळ भावभयणीनू. आयज आमी तूं आनी हांव जें जिवीत ह्या संवसारांत जियेता पळय तें जिवीत आमकां ह्या नव्या जेरुसलेम शारान पावयतलें काय? मोगाळ भावभयणीनू, जरी तर आमी नव्या जेरुसल्यान वचपाची चिंतना बाळगून दवरून आसा जाल्यार आमी बाळगिता जाल्यार आयजो प्रोस्ट आमी आमकांच करुया आनी आमच्या जिविताचो जाबाब दिवंक आमी वावरुया. देवाक आमी विस्वाशी रावुया, कित्याक जो मोरो पर्यंत विस्वाशी रावतलो तोच की तारण जोडटलो, तोच की ह्या नव्या जेरुसलेम शारान पावतलो. तेन्नाच मोगाळ भावभयणीनू आमचें विस्वाशीपण देवा सवे आमचें विस्वाशीपण शेवट पर्यंत आमी सांबाळलें जाल्यार आमी पावलार पावल मारून ह्या नव्या जेरुसलेम शारान वचूंक पावतले. आर्गां तुकांची सू, धन्यवाद तुकांची सू. प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन.